Kolwale consumers say their power bills are giving them a shock, despite assurances that electricity costs would come down. Villagers have now approached the electricity department, demanding bill verification, waiver of late billing charges, and importantly, monthly bills on time. सर लोकांचे सर कितें ना सर लोकांचे कितें आहा म्हयन्याक सॅलरी मेळटा 10 ते 12,000 आता हे तर अपघातीत तर तुमची बिलां अशी येवंक लागली जाल्यार तांकां सॅलरी खंयची मेन व्हडले प्रॉब्लेम तुमी तर विदीन अमके दिसांनी तर तुमी फारीक करना जाल्यार सोमतेच कट करपाक येता लोकांनी तरी कितें करपाचें पेमेंट सोंपतलो काय ते कट करूंक येताले मागीर ते बाबडे हेजे कडेन तेजे कडेन कॉफरीतले पयशे काड आनी हेजे पयशे काड परत तांकां इंट्रस्ट फारीक करता लोकांनी करपाचें कितें सर बिलां रिवायज जावन येयल्ली न्हू मागीर एकूच बिल मायनसांनी येयलें आमकां ते भरूं नाका म्हणून सांगलें आनी आतां जी येयल्या ती परत वाडोवन येयली आनी तुमी म्हणटा ना वाडोवनूच येयली न्हू येयली वाडोवनूच येयली 4 दिसाक सर 100 युनिट्स पडला 4 दिसाक भरचे पडटले ते बील आमकां तुमच्या कडसून एक हे जाय की बाबा फुडल्या म्हयन्याच्या तुमकां 1 तारखेकूच बिल येतले तुमचे कडून आश्वासन जाय मिडियाच्या फुड्यान तुमी सांगा बाबा ना फाटी ना फुडें बिल टायमार तुमकां बाबा हे टायमारूच येतले तुमच्या कडसून आमकां सांग फुडले बिल तुमकां 30 दिसाचेच येतले 1 तारखेर येवचे ना मदीं येतले मोठी एक तारीख आम्ही सगळी चालू जाता पण कोलवाळे पावता आमचं ती पुढे वयता 8-10 तारीख जाता पूण बिल येताना महिन्याचे बिल येताना महिन्याचे येतले ह्या पुढे तो फाटी फुडें आनी उरचे ना फुडल्या म्हयन्याचे तुमी आनी हे करचे ना आयज हे संपूर्ण आमचे गांवचे लोक जे आयज भायर सरलेले आहात ते कारण बिलाचो मुद्दो घेवन आयज आमी येई कडेन येवन मेळयले आहा येई कडेन उलयले की आमचे बिला खातीर आमकां हे त्रास जाता ते बिलार आमी सगळे लोकांनी तेजे कडेन डिस्कस केले तेजेर आमकां तेजेर बिलाचेर खंयचो कोल फील हे सगळे बरयले आमी तांकां विचारले बाबा हे कोल हे कितें हे आमच्या लोकांक कळना तेन्ना आमी बिल करता सरकाराक फारीक ते सरकारान हे कितें तें पळोवपाचें आनी आमकां विश्वास आहा ह्या सीएमाचेर की जो आमचो जो सीएम आहा अजून मेरेन सीएमान खुबशी बरी कामां केलेली आहा सीएमाचेर एक आशा हे आहा आनी विश्वास आहा की चवथी पयलीं आमकां लोकांक सगळ्यांक न्याय दितलो हे बिलाचेर तोडगो काडटलो आनी कितें तरी हे बिलाचेर हे करून हे लोकांक सक्षम करतलो कारण ही जी बिलां येयलेली आहा ती चवथी कडली लोकांक भरपाची कॅपेसिटी ना लोक 12 ते 13 हजार जोडटा 2-2 म्हयन्याची बिलां येता 2 म्हयन्याची बिलां लोक कशे फारीक करतले चवथ तेकलेली आहा लोकांचो चवथीचो सण म्हणजे व्हडलो धवळेकार ह्यो आहा ताका कांय पडलेले ना हांव तुका स्पश्ट तेजे आरोप करता ताका पडलेले ना गांवचे ना गोंयचे तेका तर पडलेले आहा न्हू जाल्यार हे चवथी कडले तो असो करतो नाहलो तेणी स्ट्रिक्टली आपले डिपार्टमेंटाक ऑर्डर दिवंक जाय आसली की लोकांक म्हयन्याक टायमार बिलां पावोवंक जाय टायमार तांकां बिल पावोवन तेंच्यांनी फारीक करूंक जाय अरे 2 महिने तुम्ही 2 दीस सुद्धा बिल तर फारीक करूंक ना जाल्यार तुम्ही कट करपाक येता आनी तुम्ही 45-50 डेज हेजी बिलां दिता तेन्ना लोकांनी कितें करपाचें तुमकां एक्सक्यूज आहा आनी आमच्या असल्या लोकांक हे ना आमचो गरीब मनीस कितें करतलो अंदाज एकले 15,000 8,500 6,000 कोणाक 400,000 17,000 ही बिलां एका 2 महिने एका महिन्याचे 2,000 येताले एका डायरेक्ट 8,000 येयला 2,000 8,000 हय लोकांनी फारीक कितें करपाचें लोकांनी भरपाचें कशें तेच कळना आयज लोकांची ही परिस्थिती येयलेली आहा की लोकांनी कशें जगपाचें ते लोकांक आयज ही जी बिलां येयल्या ती फाटल्या 2 महिन्या पयलीं आमकां एक बिल येयलेलें ते अशेंच येयलेलें 16,000 17,000 सगळ्या लोकांक डबल बिलां येयलेली ती डबल बिलां येयल्या त्या कारणान आमी गरमी बी आमी ओगी रावले परतून ह्या म्हयन्यान आमकां बिल येयलें पण सेम तशेंच येयलें 16,000 सेम लागला की 16,000 15,000 कोणाक 4,000 येयले कोणाक 10,000 येयले आनी जे आमचे लोक जे आहा ते 10-15,000 लोक 1000 म्हयन्याक जोडपी आहा तांकां जर एक 6,000 7,000 बिल येल्यार बाकीच्या भुरग्यांक खातले दितले कितें दितले ताका लागून आमी एका जेईक आनी एक मेळपाक गेल्ले हांगासर तांकां आमी बरोवन लेटरूय दिल्लेलें आहा जे तुमचे स्लॅब जो आहा तुमी आमकां कितें 2 महिन्याचे बिल धाडटात 2 महिन्यान बिलान कितें जाता स्लॅब वाडटा एखादो आतां 500 जर आमचे युनिट जाले जाल्यार एका म्हयन्यान कितले जावंक शकता 250 युनिटाचेर आमकां जर धाडले जाल्यार आमकां स्लॅब कमी जावन तो बिल सारको कमी जाता हे डायरेक्ट 2-2 महिन्याचे धाडटात आनी तेतून तांचे फ्युअल चार्जीस म्हणा आनी कितें भरपूर चार्जीस आहा ते आमचे लोक बेर करूंक शकना जे लोक आमचे गरीब आहा पळय ते करूंक शकना आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन आता ह्यो पॉवर मिनिस्टर आहा पळय तो पगार घाल्ले कितें कर्मां करीत आसता फाटल्या फावटी तेणी अशेंच एक इशू केलो लोकांनी रस्त्यार येयले तेन्ना ते कितें तरी पेनल्टी कमी केली 1 एप्रिल 2026 ह्या दिसाच्या नवीन टॅरिफ येयल्ले आसा पर युनिट मातशे ताका रेट्स वाडलेले आसता आनी मार्च एप्रील मे जून
गरमेची आसल्यार ह्या वर्सा जुनानूय तितलो पावस पडूंक ना ती म्हणून गरमी मातशी चड आसा. ह्या दिसांनी लोकांचें कन्जम्पशन वाडलेलें आसता. लोकांक तें कळना. एसी बी चालू आसता, इवन दनपारची बी एसी चालू आसता, कन्जम्पशन चालू आसता. पूण लोकांचें कन्जम्पशन वाडलां आनी रेट्स वाडल्या तेच्या खातीर बील मातशें सुबेज जालें. दुसरो विषय आसा पळय तो जी म्हयन्यान बिलां येता ती 1.5 म्हयन्यान बिलां येता हो विषय कळय तुजो. सो ते आमचो प्रयत्न चालू आसा ते दिशेन की बिलां आमी 30 दिसांनी दिवची आनी ह्या फुडें आमी 30 दिसांचीच बिलां घेतली. आतां गेला ते बील 50 दिसांचें गेलां पूण ह्या फुडें ती आमी 30-32 दिसांचीच बिलां वयतली. टॅक्स आसा पळय ते कित्याक तांकां पे करचें पडटा. ना तो फ्यूल तो कितें आसा तो जनरेशन आमी काय सप्लाय करिना न्ही हांगा गव्हर्मेंट गोवा पावर जनरेशन जायना. आमी ते भायल्यान परचेस करता सेंट्रल ग्रिडाच्यान करता आनी जे व्हडले व्हडले जनरेशन प्लांट आसा पळय ते तो कोल लागता तांकां थर्मल पावर प्लांट आसा पळय तो कोल प्रायस जो आसा तो वेरी जाता. सो त्यो रेटी आमचे हातीन आसना. सो जे वेरी आसा त्या प्रमाणे ते इम्प्लिमेंट करता आनी कोल चार्जीस पयलींच्यान आसा बिलान आसात पयलींच्यान फक्त तो डिफरन्स येता पळय तो कितें त्या टायमार कितलो आसा तो बिलान येता. Natiksha Gaonkar, Nancy Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.